Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cell Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. आम्ही आज महिला मंडळ आमचे वुमन अँड चाइल्ड डिपार्टमेंटचे आमचा स्टाफ पासून त्यांना आम्ही आज वेगळ्या तऱ्हेची एक स्कीम काढली आहे. केअर फॉर द केअर गिव्हर, म्हणजे जो कोण दुसऱ्याचे लक्ष दवरतात त्याचे आरोग्याचेर आम्ही लक्ष दवरपाची गरज आसा. आणि म्हणूनच आम्ही सेल्फ हेल्प ग्रुप असू काय आमचे मेंबर्स असू काय विमेन बेनिफिशरीज असू त्यांना एक्झिक्युटिव्ह चेकअप पासून सगळे प्रिव्हेंटिव्ह चेकअप्स आम्ही सगळीकडे आम्ही ह्या तऱ्हेन आमचे महिलांचे लक्ष दवरून आम्ही गोवा मेडिकल कॉलेज आणि डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स ह्या तऱ्हेची फॅसिलिटी उपलब्ध करून आमचे ते कसे इम्प्लिमेंट करपाचे तेजेर आमचे लक्ष आम्ही चालू दवरला. म्हणजे हे सगळे गोष्टीचे म्हणजे आमच्या महिलांक दिसूंक जाय की सरकार आमच्या खातीर कितें करता. पण गेल्या त्या 5 वर्षांक हांगा नेतृत्व नाशिल्ल्यान म्हाका दिसता की 100 पासून लाडली लक्ष्मी जाले ना. म्हणून हो एक फरक तुमकां ज्या वेळार जाणीव जाली त्या वेळार तुम्ही परत एक फावटी भारतीय जनता पार्टी सुभाष फळदेसायाक निवडून दिल्लो आसा. अटल ग्राम योजना म्हणून आसा त्या योजनेच्या अंतर्गत आम्ही साधारण 1200 कुटुंबांक साधारण हाऊस रिपेरा खातीर 1.5 लाख 1 लाख रुपया दिले. अशो अनेक स्किमी हांव सांगत वतलो. 5 वर्षाच्या कारकिर्दी भितर आमच्या शेतकऱ्या खातीर हांवें साधारण 50 कोटीचे अनुदान आम्ही प्राप्त करून दिले. म्हणजे जी सबसिडी आसा जो सपोर्ट प्राइस आसा जी बचनाक आसा हांचे सगळ्याचे यांत्रिक शेती कशी करपाची हाचे भितर दवरले. हांचे बहुतेक लोक दूध व्यावसायिक आसा त्या दूध व्यवसायी खातीर 5 वर्षाच्या मदीं साधारण 40 कोटी रुपयाचे अनुदान फक्त सपोर्ट प्राइस आम्ही ह्या भागात मिळवून दिलो. हांगा बहुतेक सगळे पंचायतीने हांवें पंचायत घरा बांदली. हांगा प्रत्येक पंचायत क्षेत्रांत भितर हांवें ग्राउंड्स मैदानां तयार करून दिली. आयज ही नगरपालिका ही क्लास सी नगरपालिका आसा. ज्या जाग्यार आमी बसलेले आसा गोंयांत भितर जरी ती क्लास सी जाली तरी आसतना एदे व्हडली बिल्डिंग ह्या क्लास सी हातूंत भितर मेळ्ळी आसा. गोंयांत भितर नगरपालिके खातीर इतकी सुसज्ज आनी एदी व्हडली बिल्डिंग थंय पळोवपाक मेळना.